सर गोंयान के.सी. वेणुगोपाल आयिल्ले आनी तुमी तांकां मेळ्ळा 1 to 1 मीट जाल्ली आनी तुमची तांच्या वांगडा 1 to 1 मीट जाला. कितें उलोवप जाल्लें आहा? आमचें राज्य माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान कशे रितीन चलयलां हें आज सगळ्या गोंयकारांक खबर आहा. म्हणजे कशें हें बॅड गव्हर्नन्स हाका लागून सगळे बिझनसमॅन्स, सामान्य जनता, आमचे बहुजन समाजाचे लोक, मायनॉरिटी समाजाचे लोक, जो सादो मनीस, गरीब मनीस जे रितीन एक बारीक धंदो करपाक सोदता ताका धंद्यान कशी हर्डल धाडिल्ली आसा हें सगळ्यांक खबर आहा. सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की प्रमोद सावंत गव्हर्मेंट हो घरा वचपाची गरज आहा. सो त्या संदर्भान म्हाका दिसता आयच्या दिसा हें जर घडोवन हाडपाक जाय जाल्यार हें काँग्रेस पार्टीच्याच भोवती सगळ्या लोकांनी एकठांय जावन हो विशय फुडें व्हरचो पडटलो. सो रिगार्डींग दीस सगळे 40 मतदारसंघा बद्दल आमचें बरें डिस्कशन जालें. देर वॉज अ गूड हेल्दी डिस्कशन. आनी म्हाका दिसता म्हज्या सारकिल्ले जे इंडिपेंडंट इंडिविज्युअल्स आसा हू आर नॉट कनेक्टेड टू एनी पॉलिटिकल पार्टी रायट नाव, सगळ्यांनी काँग्रेस पार्टीक तेंको दिवपाची आतां गरज आसा प्रमोद सावंताक घरा धाडपा खातीर. AICचे ते लिडर जावन आनी हांगाचे गोंयचे ते इन्चार्जूय आहा. सो फ्रुटफूल आसली तुमची मिटींग? डेफिनेटली फ्रुटफूल जाली. म्हणजे कांय गोश्टी ज्यो करपाक जाय, जशें हांवें म्हणलें 40 मतदारसंघांनी कितें करपाक जाय ताचेर एक बऱ्या रितीन डिस्कशन जालें. एक बरो टायम तांच्यांनी म्हाका दिलो आनी एक हेल्दी डिस्कशन आनी एक फुडें काम कशें आतां करपाक जाय आयच्या निवडणुकी पर्यंत ताचेर एक बरे रितीन आमचें डिस्कशन जाल्लें आसा. फाटीं तुमचे काँग्रेस लिडरा वांगडा प्रेजिडेंटा वांगडा उलोवप जाल्लें काँग्रेस टिकेटीक लागून. के.सी. वेणुगोपाला वांगडा तुमी कितें टिकेटीच्या संदर्भान वा कितें उलयलां? चान्स मेळ्ळो तुमकां उलोवपाक? पळय, हांव परत परत सांगत आसा की हांव ताळगांव मतदारसंघाचो. हांवें ऑलरेडी हांगा 2 निवडणुकी लडयल्या आनी जिखपा खातीर ज्यो कितें गोश्टी करपाक जाय तितक्योय करपाची म्हजी तयारी आसा. म्हजें ताळगांवच्या प्रत्येक मतदारा कडेन वचपाचें, आतां घरा वचपाचें काम चालू जाल्लें आसा. ताळगांवचो मतदार जें कितें म्हाका कर म्हणटलो तें म्हजे कडल्यान करप वतलें. म्हाका जर मतदारांनी सांगलें की तूं कंटेस्ट करनाका आनी कोणाक फुडें काडया, म्हजी ती तयारी आसा. आनी एक बरो जर कॅन्डिडेट तयार जाता डेफिनेटली ताका सपोर्ट करपाची म्हजी तयारी आसा. एक मिशन, एक सिंगल मिशन म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांचें आसूंक जाय. आपलो पर्सनल स्वार्थ सगळो सायडीक दवरून प्रमोद सावंताचें भ्रश्ट सरकार जातून सगळ्या सामान्य गोंयकारांक त्रास जाल्ले आसा तांकां घरा धाडपाची गरज आसा. सो ताच्या खातीर सगळ्या गोंयकारांनी अंडर वन प्लॅटफॉर्म लेड बाय काँग्रेस पार्टी हाचेर येवपाची गरज आसा. सो तुमकां कित्याक दिसता काँग्रेसानूच येवपाक जाय? इतर पक्षय आहा न्हू? पळय, काँग्रेसीचो जो वोट शेअर आसा आनी काँग्रेसीचें जें प्रेझन्स आसा तें आनीक कोणूच मॅच करपाक शकना. सो हें सामकें क्लियर आसा, क्लियर कट. सो यू कॅनॉट टेक स्मॉल 5 पार्टीज जांचो 3% आनी 5% वोट शेअर आसा आनी एक्सपेक्ट दॅट यू वील गेट अ मॅसीव चेंज. आनी 2012 जशें आमचे कडेन मनोहर पर्रीकर आशिल्ले असो लिडरूय आज खंय तरी गोंयांत मिसींग आसा, जाच्या भोंवतणी आमी एक अशी, ज्या लिडराच्या भोंवतणी अशी एक आमी एक कितें फौज उबी करूंक शकता. सो डेफिनेटली एक कलेक्टीव आनी स्ट्रॉंगस्ट आज ऑप्शन जें आसा हें काँग्रेस पार्टीचें आसा. आनी इट्स अ क्लीन काँग्रेस. प्लीज अंडरस्टँड द डिफरन्स बिटवीन दीस काँग्रेस एंड द काँग्रेस ऑफ 2012. This is a clean Congress where the leader, Dr. Pramod Sawant, along with his cabinet colleagues, they have all those people who were there in the ministry in 2012, who was ousted at that point of time by Manohar Parrikar. सो हांकां सगळ्यांक परत घरा धाडपाची गरज आसा आनी बरे लोक आज काँग्रेसीन उरिल्ले आसा तांकां घेवन म्हाका दिसता काम करपाची गरज आसा.